पळय तो ह्या दिसांनी केबल कट करपाचो म्हणून विशय येयलेलो आसा तो कितें एक्झॅक्टली? केबल कट करप हे प्रामुख्यान बरें डिसिजन आसा, कारण इंटरनेट केबल ज्या लोकांनी घाल्या तांकां स्वताचो केबल खंय आसा हें सुद्दां कळना अशी परिस्थिती आनी सत्य परिस्थिती आसा. आनी त्या खातीर जे इंजिनियरां पावर आसा आनी बिकॉज ऑफ रिसंट एक्सिडेंट एट सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यो पावर आमच्या इंजिनियरांनी यूज केल्ले आसा. तांकां कोणी सांगलां कोणी करूं नाका अशें सांगूं ना, कारण हे खंय तरी थांबपा जाय आनी केबल ऑपरेटरांनी हे गोश्टीची नोंद घेवपाक जाय आनी ते सगळें आपले तरेन बरें करून कशें लोकां पर्यंत पावोवपाचें हें तांणी प्रयत्न करपाक जाय. कारण नुकसान हे शेवट पब्लिकाचेर जाता. केबल आमी कट जरी केली पब्लिकाचें नुकसान जाता, पूण जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्ना आमकां एक्शन घेवचें पडटा. सो पूण हें जालेलें जाल्यार एक तुमी आतां सगळ्याक कट करपाक इंजिनियरांक ऑर्डर दितले? ऑल ओव्हर गोवा हे डिसिजन फक्त मर्यादीत कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत पुरतें ना. दीस इज ऑल ओव्हर गोवा. हांव रिक्वेस्ट करता केबल ऑपरेटर्साक की तांणी आपल्यो ज्यो केबली इंटरनेट सेवा आसूं किंवा टीव्ही सेवा आसूं त्या खातीर घातिल्ल्यो आसा त्याची जबाबदारी घेवन तांची जें कितें नुकसान जाता लोकांचें तें सुद्दां भरपाची तयारी हे केबल ऑपरेटर्सांनी दवरपाक जाय. पणजेन स्मार्ट सिटी टायमार अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक तांकां वाट दवरलेली. सो पणजेन ते अंडरग्राउंड केबलिंग करतले कित्याक हांव पणजेच्या बाबतींत हांव हें उलयना, हांव ऑल ओव्हर गोवा बाबतींत उलयना. मंत्री म्हणले नंतर संबंद गोंयाक लागता आनी गोंयच्या बाबतींत दिसता की ह्यो केबल लोकांक त्रासदायक जाता त्यो त्रासदायक केबल जावच्यो न्हू म्हणून म्हजो प्रश्न. पणजेन सुविधा आसा म्हणून म्हणटा. नाही, म्हजो प्रश्न तो ना. म्हजो प्रश्न कॉमन हांगा आसा ते सिटी कॉर्पोरेशन पणजे आसा, आमी तातूंत ना. तांणी पळोवपाचें सिटी कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा.